सर आयज नॉमिनेशन फायल करपाक आयलेले तुमी तुमच्या कॅन्डिडेटाक घेवन कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? आज खूब बरो दीस. आज फोंड्या खातीर एक बरी सुरवात कशी जाल्या, कित्याक खरें पयलेचदा फोंडेकारांक एक बरो ऑप्शन मेळ्ळा. अजून पर्यंत ताणें वेगळ्या वेगळ्या पार्टींचे कॅन्डिडेट निवडून पळयले, पूण फोंडेचे मुद्दे तशेंच आसा. फाटलीं 10 वर्सां जालीं म्हाका दिसता फोंड्यान कांयच कामां जाल्लीं ना. सो आमी सगळ्या फोंडेकारांक आज अपील करता की बाब गितेश नायक जो आम आदमी पार्टीच्या तर्फे ताणें नॉमिनेशन भरला, 9 तारखेक झाडूचो बटन दामून तांकां भरघोस्त मतान जिखोवन दिवचें. आनी आमी आश्वासन दिता आम आदमी पार्टी तर्फे की फुडले 8 ते 9 म्हयन्याचे जे कार्यकाळ आसतलो, जाच्या मागीर परत आनी एक इलेक्शन आसतलें. ह्या 8 ते 9 म्हयन्यान तुमी एक टेस्ट करात की आम आदमी पार्टीचो MLA कितें काम करता काय म्हणून. आमी आश्वासन दिता की जे फोंडेचे सगळे जे ज्वलंत मुद्दे आसा, जावं ते ID हॉस्पिटल आसूं, जावं ती गटरां आसूं, जावं ते सुवेज आसूं, पार्किंग, ट्रॅफिक, मार्केट, इतले इश्यू जे इतलीं वर्सां तशेंच उरिल्ले आसा, ते आमी सगळे सोडोवपाचो प्रयत्न करतले. आनी हे 8-9 म्हयन्यान तुमकां दिसतलें की खरें म्हळ्यार खंयचोच दुसरो आमदार 5 वर्सां जे काम करूंक शकना ते तुमकांय दिसतलें की आम आदमी पार्टीच्या आमदारान 9 म्हयन्यान केलें म्हणून. सो हें आमी तुमकां आश्वासन दिता. जर ह्या आश्वासन खोटें ठरलें, 8 म्हयन्यांनी 9 म्हयन्यांनी परत तुमकां एक संदी आसतली की दुसऱ्या खंयच्या तरी पार्टीच्या आमदाराक निवडून हाडचें. त्या खातीर ही एक बरी संदी आसा फोंडेकारां समोर की तुमी आमकां एक चान्स दिवचो, एक गितेश बाबाक एक चान्स दिवचो, फोंडे शहराक एक चान्स दिवचो. आमचे सगळे मुद्दे जे आसा फोंड्यान ते सुटावे करपाक. सर जशी तुमी अपील केल्या जनतेन तुमकां सपोर्ट करूंक जाय, तसोच गोंयच्या CMान सुद्दां अपील केलेली आसा की रवी नायक जेका श्रद्धांजली दिवपाच्या स्वरुपान BJPक वोट मारा अशें म्हटलां. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? पळय, हांव तेच सांगता तुमकां की जर खरें रवी नायक सराक खरी श्रद्धांजली दिवंक जाय आशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सरकारान ते मंत्री आसतना तांकां तांची सगळ्यो फायली पास करून फोंडेचे सगळे मुद्दे सुटावे करूंक जाय आशिल्ले. इवन फाटले आतां 5-6 म्हयने जायत आयले सिन्स वी हॅव लॉस्ट रवी नायक सर. ह्या फाटल्या 5 म्हयन्यांनी कितें तरी काम करून दाखोवंक जाय आशिल्ली, ती खरी श्रद्धांजली जातली आशिल्ली. आज जेन्ना CM स्वता हांगा येता तो खंयचेच फोंडेकारांक सांगूंक शकना की आमी फोंड्या हे उदरगत केला, हे डेव्हलपमेंट केला, हे मुद्दे सुदावे केल्या म्हणून तो फक्त आतां श्रद्धांजलीच्या नांवारूच मत मागूंक शकता. मदीं सुद्दां तो धांवून सरकार तुमच्या दारवी म्हणून एक दीस आयिल्लो, ती सगळी फकाणां ती आमी एक्सपोज केल्ली, ते फोंडेकारांनी पळयले. सो वायट दिसता की म्हणजे फोंडेकारांक हें सोंसचें पडटा. हें सरकार कांयच काम करना, हातून सिद्ध जाल्लें आसा, पूण हें फोंडेकारांक सोंसचें पडटा. आनी हो एक बरो एक संदी आसा की ह्या फावटी हें सोंसचें पडचें ना आनी एक नव्या पार्टीक आनी एक नव्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडलो आमदार म्हणून जाल्यार फुडल्या 9 म्हयन्यान हे सगळ्या मुद्द्याचो सुटावो जातलो. दुसरें हांव CMाक सांगपाक पळयता, जर खरी श्रद्धांजली दिवपाक जाय आशिल्ली रवी नायक हांकां जाल्यार रवी नायक हांचो एक सदांच डिमांड आशिल्लो की फोंड्याक एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट जावचें आनी फोंडें तेजें मुख्यालय आसचें. पूण ह्या सरकारान तांच्या त्या मागणेक मान दिनासतना आज सावथाक 2 डिस्ट्रिक्ट केले आनी फोंड्याक तेजे भायरच दवरलो. म्हणजे तुमी जेन्ना कामां करतले तेन्ना तुमकां श्रद्धांजली दिवपा सारकी दिसना, फक्त लोकांक फटोवपा खातीर श्रद्धांजली दिवपाचो जो प्रयत्न आसा ताजें हांव म्हाका दिसता फोंडेकार वील गीव द रायट आन्सर टू इट. बिकॉज फोंडेकारांक खबर आसा सराचे जितले प्रश्न आशिल्ले, पात्रांवाले जितले प्रश्न आशिल्ले, तर एकूय प्रश्न ह्या भारतीय जनता पार्टीन गेल्या 5 वर्सांत सॉर्ट आउट केलो ना. ते सगळे तशाचे तशेंच आसा आनी ताज्या खातीर प्रत्येक फोंडेकार हो सफर जायत आसा. सर आनी एक प्रश्न, जेन्ना काँग्रेसाची प्रेस चालू आसली काँग्रेसान म्हटलें की BJP साडयो वाडटा तशेंच आम आदमी पार्टीक घडयाळां वाडटा खंय. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ना, तशें कांय ना. म्हळ्यार कितें आसा, थोडे जे आमचे वॉलंटियर आसा तांकां आमी थोडे गिफ्ट कशें दिल्ले आसा. पूण व्हॉलंटियरांक दिला तुमी? वॉलंटियरांक, लोकांक नॉट फॉर पब्लीक? ना नॉट फॉर पब्लीक. म्हणजे खंय तरी मिसकम्युनिकेशन स्प्रेड करता अशें दिसता. आतां अपप्रचार तो चालूच आसतलो, कित्याक जशें सांगलें आज फोंडेकारूच म्हणटा की दोनूय कॅन्डिडेट BJPचे आसा, फक्त एक आम आदमी पार्टीचो खरो BJPच्या विरोधान कॅन्डिडेट आसा. सो तांकांय तो भंय जाल्लो आसा की फोंडेकारांक जे सत्य आसा तें कळिल्लें आसा
पूण आमच्या बद्दल हो अपप्रचार सुरू करतलेच ते आनीकूय जशे आनी थोडे दीस वता तुमी पळयतले की कसले कसले ते खबरी अफवा पसरोवपाचो प्रयत्न करतले पूण फाटले आतां 8-10 म्हयने जाले आम आदमी पक्ष फोंडेच्या ग्रावंडार आसा आमी लोकां पर्यंत पाविल्ले आसा आनी कितलेशेच इशू आमी सरकारान आसतना आमचो आमदार नासतना आमी ऑलरेडी सोडयल्ले आसा बाब संदेशान नागजरी एक रस्त्याचो इशू वयर काडिल्लो 8 दिसां भितर हो रस्त्याचें काम सुरू जालें सो आम आदमी पार्टीची ही ताकद फोंडेकारांनी पळयल्ली आसा आनी तेच आतां चिंतपाक लागल्या की हे जे लोक सत्तेन नासतना आमदार नासतना सुद्दां आमची कामां करूंक शकता जाल्यार हांकां निवडून हाडल्यार कितें करूंक शकचे ना सो असो एक माहोल फोंड्यान जाल्लो आसा आनी आमकां सामकी खात्री आसा की ह्या फावटी फुडल्या 9 म्हयन्यां खातीर आम आदमी पार्टीचो तिसरो आमदार हांगा निवडून येतलो. या थँक्यू सर.